Joel Matalo Chapter 1. पेथुएलाच्या पुता जोएलाक सर्वेस्पराचें उतर अशें आयलें. 1. तोलांची पिडा. ए. दुखाचो सेवाधर्म आनी विनंती. देसाचो नाश केलो देखून विलाप. हें आयकात मालगड्यानो, देसांत रावप्यानो, सगळीं तुमी कान दियात. असलें कितें तुमच्या काळार वा तुमच्या पुर्वजांच्या काळार घडलां जायत? हे घडणेची खबर तुमच्या भुरग्यांक सांगात आनी तुमच्या भुरग्यांनी ती आपल्या भुरग्यांक सांगची आनी तांच्या भुरग्यांनी फुडले पिणकेक ती सांगून दी. जें कितें चापडावपे किडीन सोडलें तें तोळान खेलें, जें कितें तोळान सोडलें तें धेंप्यान खेलें, जें कितें धेंप्यान सोडलें तें कातरपी किडीन खेलें. उठात बेबद्यानो आनी रोडात, पोत्तून पोत्तून सोरो पियेतल्यानो विलाप करात, कित्याक नवो सोरो तुमच्या तोंडांतलो काडून व्हेलो. कारण एका बलिश्ट राष्ट्रान म्हज्या देसाचेर आक्रमण केलां. ह्या राष्ट्राच्या लोकांचो हिशोब ना. ताचे दांत शिंवाच्या दांतां सारके आनी शिंविणीचे कशे ताचे तोंकाळ दांत. म्हजे दाका मोडले ताणें पाड केले आनी म्हज्या अंजिरांचे बारीक बारीक कुडके केले आनी तांचीं सगळीं पानां आनी साल काडून ते खांदे तांणी सारके धवे करून सोडले. जशी साका फोटें घालून एक आंकवार अकल आपल्या तरणाटपणाच्या न्हवऱ्याचेर रुदन करता, तशी तुमी रुदन करात. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत दान्याचो आनी पिण्यांचो भेटवण्यो आनीक वपिनात. याज्ञीक सर्वेस्पराचे म्हणयारी दूख करतात. शेतां पाड जाल्यांत, जमीन दूख करता, कित्याक दानो गोटो इबाड जाला, नवो सोरो मेळना, जैतुनाचें तेल सुकून गेलां. गोवा आनी जोवा खातीर शेतकामत्यानो मन मोडून ओगेच रावात. दाका मोळे वसयतल्यानो विलाप करात. शेताच्या पिकाचें सगळेंच नुकसान. दाकवेल सुकून गेली, अंजिराचीं झाडां सारकीं बावल्यांत. दालिम खाजूर माड, आपोलाचें झाड, शेतां मोळ्यांतलीं सगळीं झाडां सुकून गेलीं आनी मनशांय मदलो संतोस उबून गेलो. मन बदलूंक आनी प्रार्थना करूंक उलो. याज्ञिकानो गणान आंग पांगरून विलाप करात. वेदीच्या सेवकानो रुदन करात. म्हज्या देवाच्या सेवकानो हांगा येयात. गणान आंग पांगरून रात सारात. कारण तुमच्या देवाच्या मंदिरांत दान्याचें अर्पण आनी पिण्याचें अर्पण आतां आनीक चलनात. एक उपास फर्मायात, एक दबाजीत जमात भरून हाडात. मालगड्यांक आनी देसांत रावतल्या समेस्तांक सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या घरांत एकठांय करात. सर्वेस्पराक उलो मारात. आयज सायबा कसलो दीस हो! सर्वेस्पराचो दीस लागीं पावला. सर पदवेदारा थावन घट्टान कशें तो येता. आमच्या खुद दोळ्यां मुखायलें जेवण काडून व्हेलें आनी तसोच आमच्या देवाच्या घरांतलो उबून गेलो संतोस आनी आनंदाचे उल्हास. मातयेन दिफल्यांनी बियां कुसलीं, दान्याचीं कोठारां सोडून दिल्यांत. कोडे मोडोन पडल्यात, कित्याक पीक सुकून गेलें. गोरवां व्हडल्यान पिळगतात, आपणाक चरोव ना म्हणून. गोरवांचे हिंड गोंडोलांत पडल्यात, मेंढ्याचे हिंडूय ही खास्त भोगतात. सर्वेस्परा, तुका हांव उलो मारतां. उज्यान अरण्यांतलो चरोव लासून उडयला. शेतां मळ्यांनी सगळीं झाडां आकट्यान जळोन गेल्यांत. रानवट मोनजाती पर्यान खर्शोन खर्शोन तुजेशी येतात, कित्याक उदकाचे व्हाळ सुकल्यात आनी अरण्यांतल्या चोरवाचो उज्यान भस्म केलो. देवाचें उतर हें.